हालेलुया. हांव एक तुर्त कामाक रिक्षार वेते आसलो. थोड्या वेळा नंतर रिक्षा ड्रायव्हरान ब्रेक घातली आनी रिक्षा सायडाक घेतली. हांवें विचारलें कितें जालें. सांगूंक लागलो, माजर आड गेलें. हांवें ताका विचारलें, आतां कितें करचें? म्हाका अर्जंट वचूंक जाय. ना, माजर आड गेलें आनी आमी मुखार गेले तर आमकां जावचें काम जावचें ना. आमकां विघ्नां येवंक शकता. डेंजर आसतलें. हांवें विचारलें, तर आतां कितें करचें? तो सांगूंक लागलो, कोणी एकलो मुखार वेतालो आनी त्या नंतर आमी त्याच्या फाटल्यान वचचें. हांवें विचारलें, ताका विघ्नां लागचीं ना? डेंजर आसचें ना? ना, तो नेणा माजर आड गेला तें. त्या साठी ताका खंयचेंय डेंजर ना. ओके, हांवें सांगलें, आतां तो मनीस केन्ना येतलो आनी आमी केन्ना मुखार वचचें? म्हाका अर्जंट काम आसा. तो सांगूंक लागलो, ओके, ताका एक परिहार आसा. हांवें सांगलें, बेगी कर. ताणें रिक्षा चालू केली, फाटल्यान घेतली आनी मुखार तो चलून गेलो. हांवें विचारलें, हें कितें तुवें कितें केलें? तो सांगूंक लागलो, जर आमी रिक्षा मुखार व्हेली, डेंजर आसा, तर आमी रिक्षा फाटीं घेतली आनी मुखार गेलें. तें डेंजर आमचें परिहार जालें. हांव आमच्या सोयऱ्यां घरा गेल्लो. सोयऱ्यां सांगता उलणें चालू आसलें, उलयत बसले. त्या घरचो एक सादारण 18 ते 20 वर्सांचो चेडो बाजरां वचूंक भायर पडलो आनी भायर वेतना खटंजाना क्रॉस करून भायर गेलो आनी परत्यान आयलो आनी त्या दाराच्या खटंजानाक 7 फावटी ताणें लात मारली आनी तो बाजरांत गेलो. म्हाका क्युरियोसिटी, कित्याक अशें ताणें केलें? कितें आसूंक पुरो? तो आयलो तेन्ना ताका विचारलें, कित्याक बाबा तुवें ह्या खटंजानाक 7 फावटी लात मारली? तो सांगूंक लागलो, हांव भायर वेतना म्हजो पांयो ह्या खटंजानाक लागलो आनी अशेंच हांवें बाजरां गेल्लें आसलो तर म्हजें काम जावचें ना. फनवती लागतली. ह्या साठी म्हाका ताका परिहार जावन 7 फावटी लात मारचें पडलें. हालेलुया, हालेलुया. घरांत एक माजर आसलें. लोक जेवणा बसतना तें माजर तेंच्या थाटांत ह्या तेणी जेवण दवरलें त्या आयदनांत तोंड घालता देखून ताका थंय पयलें बांदताले आनी जेवणा बसताले. अशें जायते वर्स चल्लें. जायती लोक मेले, जायते लोक दुसरे आयले, पूण ती रिवाज उरली. माजर बांदूंक जाय आनी जेवण करूंक जाय. कित्याक माजर बांदचें? कारण कितें? तें नेणात, पण रिवाज आसा. आमी जेवतना आमकां घरांत एक माजर बांदूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. खावळ्यान काका म्हणलें, सैरे येतात. उगयतना दांतुणी सकल पडली, सैरे येतात. सार्ण उलटा दवरली, घरांत झगडे जातात. जायते लोक आंगार दोरी वगैरा ते कोणें दिल्लें बांदून घेतात. तांकां सांगलें, हेका कांय अर्थ ना, हें काडा. ते काडूंक तयार जायनात. तांकां भिरांत आसा, हें काडलें तर कितें तरी वायट घडटा. जायतीं आमच्या जिवितांत असले घडितां पळोवंक मेळटात. आमकां त्या माजराचेर विस्वास आसा. त्या आंगांत बांदल्या दोरीचेर विस्वास आसा. सारणेचेर विस्वास आसा. जायते विशयांत आमी विस्वास करतात आनी पूण देवान रचल्या त्या वस्तूंक आमी विस्वास करतात, पूण रचल्या देवाचेर
आमकां विस्वास उणे. कोणाचेर विस्वास करूंक जाय तेजेर विस्वास करिनात आनी कोणाचेर विस्वास करूंक नजो तेचेर आमी चड आनी चड विस्वास करतात. देखून जेजू म्हणटा, तुमच्या भावार्थ भोव अचकत देखून खरेंच हांव तुमकां सांगतां, एक सासणाचो कणा इतलो भावार्थ सयत तुमकां आसत जाल्यार त्या दोंगराक हांगाच्यो उठून थंय वच म्हूण तुमी सांगात आनी तो वेतालो. भावार्थ अस्कत देखून. कित्याक आमच्यो भावार्थ देवाच्या की प्रास चड देवान रचल्याच्या वस्तूंचेर आसा, अदीक जावन आसा. त्या साठी रचलेल्या देवाचेर आमचो विस्वास अस्कत जाल्लो आसा. कितेंय घडलें भिरांत, कितेंय जालें भिरांत. देव म्हणटा, तुमी भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. बायबलाच्या सुरवातेन आखरी पर्यंत देवान सांगलें आसा, भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाता आसा. पूण तो विस्वास आमी जाणलो. आमी बेविस्वासी जाले कित्याक आमी देवान रचल्या वस्तूंचेर विस्वास दवरलो. सासवेचें कण इतलेंच आसता, अगदी ल्हान कण, पूण तें किर्लता आनी वाडटा, व्हडलें झाड जाता आनी जायत्या पक्ष्यांक तें आश्रय दिता. तसोच इतलो ल्हानसो कण, पूण तो ल्हानसो कण आमच्या थंय उपजूंक जाय तर जेजू लागीं मागा. विस्वास वाडोवंक मागा. सिसान सांगलें, जेजू लागीं सांगलें, आमकांय विस्वास वाडय. विस्वासा बगार कांय जायना. आज गरज आसा आमकां अंधविस्वास, खुर्डो विस्वास सोडून देवाचेर विस्वास दवरचो. तें दोंगर आमचे जिवनांत आयला, दुखाचें दोंगर, कश्टांचें दोंगर, पिडेचें दोंगर, जायते रितीचें दोंगर आमचे थंय आयला. त्या दोंगराक आमी विस्वासान, जेजून सांगलें त्या विस्वासान तर सांगलें, उठ आनी हांगाच्यान वच, तर निजाकी आमच्या वयर आयिल्लें सर कश्टाचें दोंगर पयस जातलें. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर आमी जेजू लागीं मागया, जेजू आमचो अंधविस्वास पयस कर, खोटो विस्वास पयस कर. आमकां विस्वासान भर. विस्वास बापा थंय, विस्वास जेजू थंय, विस्वास आमच्या थंय. आमचो विस्वास वाडय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.